यशोबाब तूं आयज जो सगळे दुकानांनी तूं भोंवला आनी प्रत्येक दुकानार तूं पडले आसा सगळ्या पुजे थोड्यांनी पुजा जावना आनी बरे भाशेन सगळ्यांक तूं आख्खो सांगे बाजार तूं भोंवला हेजे बद्दल तुका कितें सांगपाक जाय? की आयज आमी काल दिवाळीची सबंद सांगे वर्सांक परबी दिता आनी आयच्या दिसाच्या लक्ष्मी पुजनाची परबी दिता आनी काल दिवाळी जाल्ली आहा आयज लक्ष्मी पुजन आहा आनी देवी लक्ष्मी लागीं आमी मागिल्लें आहा संपूर्ण सांगेवासियांची भरभराट जावची, सांगेकारांक बरे दीस येवचे, सांगेच्या शॉपकिपरांक बरे दीस येवचे, तांची धनसंपत्ती वाडची अशें देवी लक्ष्मी लागीं मागिल्लें आहा। आनी आयज लक्ष्मी पुजनाक भोंवता आसतना याद जाता की आमी भुरगेपणांत अशें चिरमुले पुजोवपाक भोंवताले लक्ष्मी पुजनाक आनी ती याद आयज परत एक फावट नवीन उगडी जाल्ली आहा। आनी त्या आमच्या टायमार इतको लोक आसतालो की हांगा फुगटी जाले हांगा धांवताले, थिंगा फुगटी जाले थिंगा धांवताले, पूण आज तितके भुरगे आनी यूथ दिश्टी पडना। त्या लोकांनी येवपाक जाय, आमचें ट्रेडिशन, आमचो कल्चर, आमची संस्कृती ही जिती दवरपाक जाय। आनी देवी लक्ष्मी लागीं मागिल्लें आहा की देवीन सगळ्या सांगेकारांचेर आनी संपूर्ण गोंयकारांचेर बरो आशिर्वाद घालचो आनी सगळ्यांची भरभराट जावची, सांगेच्या शॉपकिपरांक बरें गिरायक जावचें, सांगेची बाजारपेठ वाडची अशें देवी लागीं मागिल्लें। आनी एक फावट तुमकां सगळ्यांक दिवाळेची उदोनीत परबी दिता, बरे दीस सांगेकारांक आनी गोंयकारांक येवचे आनी देवी लक्ष्मीचो आशिर्वाद सदांच सांगेकारांचेर आसचो। थँक्यू। देव बरें करूं।